मायकलाक आराडे पळय ते इडली वडा भरलेले आहा ते चलता, जे इडली वडा खावन तुका वोट करता ते चलता. इडली वडा इकपाक कित्याक रे बाबा? तुवें पळय कलांगूटचो सांबार केला, ज्या वेळार तूं एनजीपीडीचो चेअरमॅन आसलो पळय, तुवें तो पळय आसलो पळय तो सांबार करून सोडला सगळो न्हू, कोस्टल बेल्टाचो आनी कलांगूटचो. हे लोकांक सांग मरे, ते सरकारा कडेन मागणी करता जाग्यार बसय म्हणून. इडली सांबाराचेर येवन तूं कितें सांगू लोकांचेर? आनी ज्या अर्थीन तुवें तूं हॉटेलां चलयता, तुज्याय हॉटेलांत इडली सांबार आसता सकाळी ब्रेकफास्टाक. ना जाल्यार तुवें बोर्ड लावचो कितें म्हणून बाबा सिलेक्टेड टुरिझम येता पळय तितून आपली एंट्री आसा. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज कलांगूटचो MLA बाब मायकल लोबोन जे गोंयान टुरिस्टांचे आनी गोंयच्या मदीं जी खंय तरी वयता तंटे जाता, झगडी जाता टॅक्सीवाल्यांकडे कडेन किंवा हॉटेलाचेर, त्याच्या विरुद्ध दुसरी गोष्ट तेणी सांगली कितें हेजेर सुणें भोंवता ती बेवारशी आमच्या बिचाचेर. तिसरी गोष्ट तेणी सांगली जी शेका लोकांनी घेतल्या पळय ती भायल्यांक दिल्ली आसा. अश्यो विविध गोष्टीचेर तेणी आयज प्रेस घेतल्या आनी सरकाराक सांगपाचो प्रयत्न केलो आपल्या माध्यमांच्यान. आतां उलयता आसतना तेणी एक सांगलें कितें जाणा, शेकाचेर खंय इडली वडा पळय तरी बंद जावपाक जाय. हांव मायकलाक सांगूंक सोदतां, इडली वडा एका स्टेटीचेर बाबा तो ब्रेकफास्ट जसो गोंयान आमी पाव भाजी कशी खाता तशी, आनी प्रत्येकाच्या राज्यान आमी गेल्या प्रत्येकाचे वेगळे ब्रेकफास्टाचो एक वेगळो डीश आसता, तो आसपाकूच जाय. सगळेच कांय नॉन व्हेज ना, कित्याक थोडे व्हेजूय प्रिफर करता. जेन्ना ऑल ओव्हर वर्ल्डार आमी भोंवता पळय तेन्ना खंयच्याय रेस्टॉरंटान गेले का सकाळी उठल्या उपरांत सगळे तरेचे ब्रेकफास्ट आसता, ते आमचे इंडियेचे आसता. मायकलाक आराडे पळय ते इडली वडा भरलेले आहा ते चलता, जे इडली वडा खावन तुका वोट करता ते चलता. इडली वडा इकपाक कित्याक रे बाबा? तुवें पळय कलांगूटचो सांबार केला, ज्या वेळार तूं एनजीपीडीचो चेअरमॅन आसलो पळय, तुवें तो पळय आसलो पळय तो सांबार करून सोडला सगळो न्हू, कोस्टल बेल्टाचो आनी कलांगूटचो. हे लोकांक सांग मरे, ते सरकारा कडेन मागणी करता जाग्यार बसय म्हणून. आयज सगळ्यांक कोस्टल बेल्टाक जर बार्देशान कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार मायकल लोबो. तें तोंड ना मायकला. इडली सांबाराचेर येवन तूं कितें सांगू तो लोकांचेर? आनी ज्या अर्थीन तुवें तूं हॉटेलां चलयता, तुज्याय हॉटेलांत इडली सांबार आसता सकाळी ब्रेकफास्टाक. ना जाल्यार तुवें बोर्ड लावचो कितें म्हणून बाबा सिलेक्टेड टुरिझम येता पळय तितून आपली एंट्री आसा. आयज तूं हॉटेलां चलयता ते वर्ल्डा वयले तसोच आमच्या अख्खे इंडियेचो टुरिस्ट येता. इडली वडा हो प्रत्येकाचो भाग खावपाचो. तुका आवडना तूं खावं नाका, पण त्या जेवणाचो अन्न तूं तिरस्कार करूंक शकना. मायकलाक एकूच सांगूंक सोदतां, खरें मरे गोंयान मरे इडली वडाचेर प्रश्न निर्माण करून त्यो कांय जावपाचें ना. तुमी पळय गेल्या इतक्या वर्सांक पळय राजकारण कितें केलां पळय, सांबार सगळो गोंयचो तो साफ करपाचो प्रयत्न करा. लोकांच्या जेवणा कडेन वचून तुमकां कांय गावपाचें ना. बेश्टें लोकांक मुर्खान काडपाक प्रेस घेवन आपूण सरकारच्या विरोधाच्या लोकां बरोबर दाखोवपाचो प्रयत्न करूं नाका. देव बरें करूं.